वॉट डज दीस डू टू मगो आनी ढवळीकर्स? बिकॉज काल सावन म्हाका दिसता सगळ्यांत चड खूश जर कोण आसतले देन जाल्यार ढवळीकर ब्रदर्स. मातशें हिस्ट्रीन चट्टल प्रमोद. जेन्ना 2019 सुदिनाक ड्रॉप केल्लो आनी ड्रॉप करपाचें कारण शिरोड्या आसलें आनी शिरोड्या दिपकाक ओडोवपाक गोविंद खूब एक्टीव आसलो. त्या टायमाचेर ते बिटरनेस आहा पळय न्हू, आयज मगो मातशी सेलेब्रेट करता की आयज सुदीन ढवळीकर कॅबिनेटान आहा, गोविंद ड्रॉप जाता. सो 5 वर्सां उपरांत तेंचे ते 5-6 वर्सां उपरांत तेंचे ते सर्कल कंप्लीट जालें. सो आनी दुसरें 1.5 वर्सां पावरा भायर उरले उपरांत, मिनिस्ट्री भायर उरले उपरांत आनी मागीर फुडें पार्टी गोविंदा कडेन कशी पळयता काय एलायन्साचेर तेंच्यांनी खरेंच चिंतलां एमजी बरोबर सिरियसली, जाल्यार अशा टायमार तांकां आतां स्कोप मेळटा की पिरवळ सोडचो एमजी खातीर. सो आनी जी आयज प्रदेश समिती जी जाहीर जाल्या तेंच्यांनी विश्वास सादरकराक ऑलरेडी परत पिक्चरान हाडला. वायस प्रेसिडेंट. सो तेंच्यांनी ते करून उडयले बोवाळ. एका दिसा भितर जालें तें. सामकें. सो तेंची फुडली तयारी कितें वेगळी आसूं येता थंयसर. ते कोणा खातीर काय कोणाचें वाडचें ना. ती जायना जाल्यार ऑप्शन रेडी तसो आहा तेंचो. आनी फाटले संदीप निगळये जे बीजेपीचे मेन आसताले तेका मागीर वचून अपक्ष निवडणूक लडयली तेंच्यांनी थंय. सो विश्वास सादरकर हे मदीं तिकेट मेळना सुद्दां आनी अलायन्साक जेन्ना सीट गेलो तेन्ना ते पार्टी बरोबर रावले. मागीर ते इन्फॉर्मेशन कमिशनर बी जाले, ते सगळ्यो गजाली वेगळ्यो. फोंड्या भितर गोविंद जो एमजीपी वा ढवळीकर बंदूक जो टक्कर दितालो वा तांकां चॅलेंज करतालो, ती चॅलेंजाची पावर मातशी आतां देंवतली. आनी बीजेपी एक्चुली मगो बरोबर इजिली आपल्या टर्म्साचेर युती जाता जाल्यार सदांच रेडी आसतले, कित्याक ते वोट स्प्लीट जाले. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन गोविंद बाब गावडे आमदार जाले आनी तशेंच मंत्री जाले. तेणे आमदार म्हणून केन्ना फर्स्ट टायम तांकां आमदारकेचो अनुभव येतलो अशी परिस्थिती सद्याक थंय आसा.